गिरीश बाब आयचे फीस्ट मास तुवें अटेंड केल्ले सो वॉट यू लायक टू से? आयज सेंट लॉरेन्सचे फिस्ट आसा आनी तुमी पळयता आसतले कितलेशे भावीक हांगा जमलेले आनी आयज सकाळचे मिसाक 8:30 मिसाक आनी सकाळच्यान मीस सुरवात आसा आनी आयज बाकीचो जो समारंभ आसा तो सगळो बरे भशेन जालो आनी अशेंच आमचे फुडें वचून आक्षी गांवांत हांगा भावीक जे आसा ते व्हड प्रमाणान येतले आयज फेस्ताक लागून आनी 10 तारखेचे फेस्त आसा आमच्या सगळ्यांक गोंयकारांक एक फेस्ताची परबी आनी तशेंच एकवटान एकचारान आमी रावन म्हाका दिसता अशेंच आमचे फेस्त जे गोंयच्या दर वाठार जाता थंय आमी फेस्त मनोवपाक जाय आनी एक पिसफूल मेसेज सगळ्यां कडेन पावोवपाक जाय ती आयज म्हाका दिसता पीस एंड हार्मनीची मेसेज हांगांतल्यान आमी फेस्तांतल्यान सदांच घेवन येता तशेंच हांव सगळ्यांक आमचे पॅरिस प्रिस्ट आसा पॅरिश यूथ आसा बाकीचे सगळे वांगडी आसा जेंच्यांनी ह्या फेस्ताक समारंभ करपाक लागून सगळी तयारी केल्या तांकां खरेंच देव बरें करूं म्हणून सोदता कारण तेंची हातभार लागून हें फेस्त बरे पैकी जालें आनी सगळे जे भावीक आसा तांकां बरी फेसिलिटी मेळटा.